The Congress has hit out at the Goa BJP government for raising the VAT on petrol and diesel since it puts extra burden on the common man. Vice President Sankalp Amonkar said while the BJP was shouting horse when petrol was Rs 72 per litre during UPA rule in 2014, now the Union BJP government has slapped 207% tax on petrol and the price has touched Rs 87 per litre. UPA had put only 50% tax on petrol. Sankalp said petrol would be Rs 44 per litre if the BJP had imposed 50% tax like UPA. Even if we go by XCM, Manohar Parrikar's promise, the price of petrol would be at Rs 60 per litre, he said. Sankalp also slammed Transport Minister Movin Gudino for justifying the hike in VAT on petrol and demanded rollback of VAT on fuel. The price of petrol is now Rs 85 in Goa. Sankalp Amonkar attacked the Transport Minister Movin Gudino since he said the fuel price hike is necessary for paying for schemes and infrastructure. He said government was finishing Goans and giving back their own money in the form of schemes. When we were UPA government, especially in 2004-2014, we gave you a few figures in 2014. When our government जो बीजेपीचा गव्हर्नमेंट येला त्यांना आम्ही मुद्दाम पोवपाक गेलेलो ज्यांना क्रूड ऑइल जे आम्ही क्रूड ऑइल म्हणता पळय ज्यांना क्रूड ऑइल पर बॅरल क्रूड ऑइल पर बॅरल 105 यू एस डॉलर असलेलो 105 यू एस डॉलर असलेलो पर बॅरल क्रूड ऑइल आणि त्यांना ज्यांना 105 रुपीज पर बॅरल क्रूड ऑइल असून त्यांना तो रिटेल प्राईज असलेलो 2014 रिटेल प्राइस जे पेट्रोल लोकांक मेळटाले तेन्ना 72 रुपीज आसलेले 72 रुपीज पर लिटर आसलेले आनी हे 72 रुपीज कशे आसलेले तेका 72 रुपीज कशे जाताले तेवूय तुमकां एक्सप्लेन करता जो टॅक्स कंपोनंट आसलेलो जो पेट्रोलाक टॅक्स कंपोनंट लागतालो वॉज रुपीज 24 पर लिटर आनी जो बेजीक प्रायस आसलेलो जो बेजीक प्रायस पेट्रोलाचो जो बेस प्रायस आसता पळय बेस प्रायस तो आसलेलो 48 रुपीज सो 48 रुपीजाचेर जो टॅक्स लायलेलो टॅक्स कंपोनंट आसलो तो 24 रुपीज आसलो सो 48 आनी 24 एड केलो जाल्यार तो 72 रुपीज जाता आनी हो कसो लायलो लायतालो टॅक्स बेस प्रायस 48 आसल्या कारणान गोवर्मेंटान तेन्ना काँग्रेस गोवर्मेंटान टॅक्स जो लायलेलो तो 50% लायलेलो ऑन बेस प्रायस सो 50% ऑन 48 रुपीज जो बेस प्रायस आसलो सो तेजेर 50% बेस प्रायस जेन्ना 48 रुपीजाचेर लायता तो 24 रुपीज जाता सो टॅक्स कंपोनंट 24 रुपीज आनी बेस प्रायस 48 अशें मेळोन हे दोनी 72 रुपीज पर लिटराक आमकां तेन्ना पेट्रोल मेळटालें आत्ताच्या टायमार 2021 जे आमी आयज दीस पळयता जाल्यार तो जो आमचो जो हें आसलेलें आमचें क्रूड ऑयल प्रायस तेन्ना 105 US डॉलर आसलेले पर बॅरल आनी आतां जो क्रूड ऑयल आसा तो फक्त आसा बिलो 50 US डॉलर आसा 107 आनी आतां 50 सकयल येयलो आसा 50 घेया 50 US डॉलर म्हटल्यार ऑलमोस्ट जो ड्रॉप जाला 107 US डॉलर जो ड्रॉप जाला म्हणल्यार बॅरलाचेर तो 52% कमी जाल्लो आसा तेन्ना 107 आनी आतां 50 US डॉलरान एक बॅरल जाल्लो आसा सो आतां जो प्रायस आसा पेट्रोलाचो तो नॉर्मली 87 रुपीज आसा 87 रुपीज जो पेट्रोलाचो प्रायस आसा हेज्या भितर टॅक्स कंपोनंट जो आसा तो 58 रुपीज आसा तेन्ना टॅक्स कंपोनंट आसलो 24 रुपीज आतां जो टॅक्स कंपोनंट आसा तो 58 रुपीज आसा आनी जो बेस प्रायस आसा आतां बेस प्रायस आसा तो 29 रुपीज आसा आनी तेन्ना बेस प्रायस कितलो आसलेलो 2014 48 रुपीज आसलेलो सो आतां जेन्ना बेस प्रायस 29 रुपीज आसा आनी आतां हेजेर टॅक्स कंपोनंट 58 रुपीज कसो जालो तेन्ना 48 बेस प्रायस आसून टॅक्स कंपोनंट 24 रुपीज आसलेलो आतां बेस प्रायस 29 आसून टॅक्स कंपोनंट 58 रुपीज कसो जालो सो हें जावपाक कारण जे टॅक्स तेन्ना 48 50% टॅक्स लायलेलो 50% आतां हेंच्यांनी जो टॅक्स लायलेलो आसा तो 200% टॅक्स लायलेलो आसा 200% टॅक्स लायला 207% जो टॅक्स लायला म्हणून हे 58 रुपीज येयलेले आसा आनी हे 58 रुपीज आनी बेस प्रायस टॅक्स कंपोनंट 58 आनी बेस प्रायस 29 धरले जाल्यार 87 रुपीज मेळटा सो आयज जी परिस्थिती आसा जी खरेंच तर
हे गव्हर्नमेंटात बीजेपी गव्हर्नमेंटात जर गोयचे लोकांचे पडलेले आणि भारताच्या लोकांचे पडलेले असलेले जाल्यार ॲक्च्युली हे जे पेट्रोल आयज आमकां मेळोंक जाय आसले जाल्यार ते आमकां कितलेक मेळोंक जाय आसले जाल्यार ते आयज पेट्रोल 44 रुपीसाक आमकां मेळोंक जाय आसले. जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मॉविन गुदिनू तो आपल्याक जाय तसो स्टेटमेंट करता. ताणें आयज सकाळीं स्टेटमेंट केला कित्याक बाबा ॲक्च्युली हे वॅट वाडोवंक जायनासले बट सद्या गव्हर्नमेंटा कडेन पर्याय ना हे वाडोवचे पडले कित्याक हे वाडयल्या उपरांतूच गव्हर्नमेंटाक एडिशनल इनकम येतले एडिशनल रेवेन्यू येतले आनी जेन्ना हे एडिशनल रेवेन्यू येतले तेन्नाच आमी हे रेवेन्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी सोशल स्किमांक आमी युटिलायज करूंक शकतले. म्हणल्यार तुमी गोंयकाराकडसुनूच काबार गोंयकार लोकांक काबार करपाक सोदता जितलो तुमकां रेवेन्यू जावं तुमचो इन्फ्रास्ट्रक्चराक सोशल स्किमांक हे तुमी गोंयच्या लोकांकडसून कलेक्ट करतले. म्हणल्यार हो सगळो हेडेक तुमी आमच्या लोकांचेर घालता हे टॅक्साच्या भितरसून आनी हेच आमचे कडसून पैसे घेवन तू हीच स्किमी तुमी लोकांक दिता. काँग्रेस पार्टी ऑल्सो फ्लेड द रुपीज 300 करोड बोनांझा गिव्हन बाय द सेंटर टू द स्टेट गव्हर्नमेंट सेईंग इट हॅड अ हिडन अजेंडा. This was not meant for celebrations. It is meant to help BJP in election and it will find its way into BJP treasury, Sankalp Amonkar said. Aaj tumhi tumka jay tanna celebration ek liberation 60 year liberation celebrate karpak lagun tumhi government kade magta 100 koti magta tumhi demand karta central government kade amka ek 100 koti diya mhanun 100 koti magta ani tumka central government kattan 300 koti dita hezo meaning kire हेजो मिनींग कितें जो बाबा हांवें एक आयज कोणा कडेन मागलें एक म्हाज्या फ्रेंडा कडेन मागलें बाबा एक 100 हे ते आपले बाबा 1000 रुपया दिया आनी तो काडटा म्हाका 3000 दिता म्हणल्यार हो खंयचोच आपलो दिवपा तूं 1000 रुपया मागता तूं 1000 रुपया दितलो न्हू. हेंचे कडेन 100 कोटी मागता जाल्यार हांकां फायनान्स मिनिस्टर बजेटान प्रोविजन करता कितें 300 कोटीचे. सो हेज्या फाटल्यान कितें हिडन एजेंडा इतलो आसा कितें गोंयानूय इलेक्शन येवपाची तयारी आसा केन्नाय इलेक्शन जावंक शकता असेंब्ली इलेक्शन गोंयान. सो हांकां हो एक फंड म्हणून दिल्लो आसा हो खंयसरूच ते गोवा लिबरेशनाक युटिलायज जावपा ना हे सगळे वयतले ते बीजेपीच्या ट्रेजरीन वयतले. हेंचेर पयलीं तेंचो हक आसतलो 20-25% कमिशनाचो ते पयलीं पयशे भितर घालतले आनी बाकीचे जे पयशे आसा ते आनी दुसऱ्या रुटांसून ते आपल्या ट्रेजरीन हाडटले. सो हो तांकां धाडलेलो आसा तो इलेक्शन फंड धाडलेलो आसा हो 300 कोटी जे धाडलेले आसा तो इलेक्शन फंड म्हूण तांकां धाडलेलो कोण धाडलेलो आसा. मुद्दाम हांव उगडास करपाक सोदतां तुमकां जेन्ना जो यू टर्न स्पेशलिस्ट आमी म्हणटाले यू टर्न स्पेशलिस्ट एक्स सीएम आमचो मनोहर पर्रीकर तेणें उतार दिल्लेले गोंयकारांक आनी मॅनिफेस्टोन मेन्शन केलेले तेणें आनी तेन्ना तेणें सांगलेले गोंयकारांक कितें आपूण हे जे पेट्रोल रेट आसा गोंयचे 60 रुपयाचे वयर केन्नाच वयपाक दिवपा ना म्हणून हे 60 रुपीसूच आसतले म्हणून 60 रुपयाचे वयर व्हरपाक केन्नाच दिवना. सो आयज जो ते म्हणटा आयज जी बीजेपी आयज हे स्टेजीचेर पावपाक गोंयांत पर्रीकर रिस्पॉन्सिबल म्हणून जाल्यार आयज हेंच्यांनी स्वताक पर्रीकराक सुद्दां विकलेलो आसा. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट कनिफना तारी पांजिम.